गोयातल्या विविध वाठारांनी डेंग्यूचे केसी वाढत असात. चढ तेप उक्त्या सुवातांनी साठवून दवरिल्ले उदक, उक्ती गटरां, सोडिल्ली अर्धकुटी कामां आनी भलायकी केंद्राची आडनदर सध्या वातावरण गंभीर करपाक लागल्या. पळयात नितिक्षा गांवकरांचो रिपोर्ट. म्हापसा वाठारांत द पॉयंट बिजनेस असोसिएशन म्हणजेच जी वोडाफोन गॅलरीच्या फाटल्यान एक बिल्डींग आसा, ते बिल्डींगेच्या सायडीन भायल्यान कोणी प्लॉट घेतला आनी तेणी आपलें बांदकाम अर्धवट सांडून तो खंय गेल्लो आसा. तशेंच जें काम जें बांदकाम अर्धवट उरलां भितर उदक भरून त्या उदकांत जंतू जाल्ले आसा आनी त्या बिल्डींगेन रावपी कांय लोकांक डेंगूय जाल्लो आसा. आयज आमी पळयतात वयता थंय बार्देस तालुक्यान डेंगू जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच ह्या बिल्डींगेंतल्या कांय लोकांक डेंगू जाल्लो आसा आनी हो डेंगू वाडचो न्हय म्हणून ह्या बिल्डींगेच्या कांय लोकांनी म्युनिसिपाल्टी कडेन खूब फावटी कंप्लेन केली की हांगा येवन जीं झाडां वाडल्या तीं झाडां कट करचीं. तशेंच हें उदक जें आसा तें उदक चॅक करचें की त्या उदकाचे जंतू जाल्यात आनी हे ह्या खातीर आनी पसरचें न्हय म्हणून म्युनिसिपाल्टीन बेगीनच्या बेगीन हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा. हे पळय हांगा जे कोण बिल्डर येयलो न्हू आयज 4 वर्सांनी अशेंच स्टॉप जाला उरला. तो काय काय करी ना काय ना आनी उदीक भरला कमसेकम 100 वर उदीक भरलेलें आहा आनी तितून जंतू तयार जाला आनी तितून मलेरिया टायफॉयड लोकां जातात सद्या शिकू आसा खूब. तेन्ना हेजे कितें एक्शन तुमी घेवचें सबंद गोंयान फाम प्रसिद्ध जावं म्हापशान व्हडली सिटी म्हापशे सिटीन एक्शन तें जाल्यार कशें जाता अशें हांव म्हणटा. अशें तुमी आमकां अशें हॅल्प करा आनी हेजे हे हान काडून दिवपा हे सगळें भरला हें काडून काडून परत जाता आनी हेज्यान हेजे जे जीव आहा हेजे हेल्थ हेल्थ डिपार्टमेंट कळ्ळें आमी हेल्थ डिपार्टमेंट कांय ना म्हणटा कांयच करिना तेन्ना हे सबंद गोंयान कळोंक जाय अशें अशी खाण म्हापशान दिसी जाल्या म्हणून ते कावन्सिलर म्हणटा कट्टले कावन्सिलर खंय कांय जागूच करिना. म्युनिसिपाल्टी कंप्लेन दिलेली आहा हे मातशें आमचे सॉर मिटे म्हणून तेणी करता आजून करीत ना ते कांय ही पार्टी गेल्ली गेलो सोडून सांडलें सगळें सामान हांगा घेवन आतां उदक भरला थंय उदक भरला म्हणजे हे घाला बुनियाद मारले ती स्टॉप केले कितके उदीक आसा थंय हे हेतून डेंगू सद्या वाडलेलो आहा आमचेच बिल्डींगेन दोगां जाण जाल्लो आहा हॉस्पिटलान आसा ती हे डेंगू वाडलेलो आसा तेन्ना तितून कितें कितें जायत आनी सांगू नजो डेंग्यू मलेरिया सगळें जायत कितें जायत आसा तेन्ना हेचेर कशें मातशें तोडगो काडचें अशें हांव मागता सरकारा कडेन. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, जवार बर्वे आनी शिवानी सांगिलकर.